ऑथेंटिक गोवन होममेडाचेर आज आमी मुगा पिठाच्यो रुचीक आनी कुरकुरीत नेवऱ्यो करया. नेवऱ्याचे पाते करपाक हांगा हांव हे परातीन दोन वाटयो मैदो घालून घेता, एक वाटी भाजिल्लो रवो घालून घेता, पाव वाटी गरम तूप घालता आनी रुची प्रमाणे मीठ घालून हे सगळे इनग्रेडियंट सारके एकठांय करून घेता. आतां पळयात कशें बरें एकठांय जालां. आतां हांव हातूंत इल्लें इल्लें उदक घालून सारकें हें पीठ कालोवन घेता. आमचें पीठ कालोवन जाल्लें आसा हाजेर आतां हांव एक वोलो कपडो घालून 2 वरां दवरता. तें म्हणसर आमी नेवऱ्यांनी भरपाचो पिठो करून घेवया. जाचे खातीर सगळ्यान पयलीं हांव गॅस पेटोवन घेता आनी ह्या कायलीन 1 कप मुगाचें पीठ घालून घेता आनी गॅस बारीक दवरून कंटिन्युअस चाळो मारीत 20 ते 25 मिनटां हे पिठाची हरवटसाण वचसर भाजून घेता. पीठ भाजपाक म्हाका 25 मिनटां लागिल्लीं आसा. पळयात कलरूय बदल्ला आनी वासूय बरो सुटला. आतां हांव हातूंत 2 कुलेरां तूप घालून घेता आनी परत 15 मिनटां फ्लेम बारीक दवरून कंटिन्युअस चाळो मारीत भाजून घेता. पीठ आमचें भाजून जाल्लें आसा. पळयात काय बरो कलर आयला. आतां आमी हें एका बशेर काडून घेवया आनी न्हिवपाक दवरया. आमचें भाजिल्लें तें पीठ आतां न्हिविल्लें आसा. जातूंत हांव आतां 1/2 कप पिठी साकर घालून घेता. 1 कुलेर सुमार वेलचे पिठो घालून घेता. 2 टेबलस्पून भाजिल्ल्यो तिळ्यो घालून घेता आनी हे सगळे इनग्रेडियंट सारके मिक्स करून घेता. पिठो आमचो तयार आसा आनी आमचें पिठूय पळयात काय बरें मोव जाल्लें आसा. आतां आमी नेवऱ्याचे पाते लाटपाक सुरू करया. जाचे खातीर आमकां जाय तितले आमी पीठ काडून घेवया आनी ताचे लिंबाळे गुळे करया. हें पीठ वोलेंच उरपाक जाय, मॉयस्ट उरपाक जाय. जर तें सुकलें जाल्यार नेवऱ्यो फुटूंक लागतात. आतां हांव पाती लाटपाक सुरवात करता. हांगा हांवें जें नेवऱ्याचें पळय प्रमाण दिलां तातूंत सुमार 30 नेवऱ्यो जातात. मातश्यो व्हडल्यो केल्यार 25 जायत. हांगा हांवें पयलीं 15 पाती लाटून घेतल्या आनी तांचेर वोलो कपडो घाला कित्याक तर ती सुकची न्ही म्हणून. आतां हांव ती भरपाक सुरवात करता. पिठो भरतना देगो सोडून घालपाचे. चडूय जर आनी जाय तितलोच पिठो घालपाचो. चडूय जर घालो जाल्यार मागीर तळटना नेवरी फुट्टा. अशें हांव सगळे पात्यांचेर हो पिठो घालून घेता. हांवें हांगा सगळे पात्यांनी आतां हो पिठो घालून घेतिल्लो आसा आनी हांगा हांवें एका वाडग्यान हें पळय उदक घेतलां जें हांवें कापसान सारकें देगांनी लावून घेता. आतां आमी नेवरी फोल्ड करून घेवया आनी सारके बोटांनी हाज्यो देगो आसा पळय त्यो सारक्यो अश्यो चेपोवन घेवया. नाजाल्यार मागीर नेवरी फुट्टा उगडटा. आनी आतां हे चिन्न कातने घेवन सारके देगांक शेप दिवया. पळयात काय बरो डिजायन जालो. अश्योच हांव बाकीच्योय सगळ्यो नेवऱ्यो करून घेता. आमच्यो नेवऱ्यो भरून तळपाक रेडी आसा. तुमी आतां पळयलां आसतलें हांवें हाजेरूय वोलो कपडो घाला. चला तर आतां आमी नेवऱ्यो तळपाक घेवया. बारकेलो एक पिठाचो गुळो सोडून तेल तापलां जाल्यार पळोवया. हे पळयात आमचें तेल तापिल्लें आसा. आतां आमी हातूंत नेवऱ्यो सोडया. हांव एका टायमार आतां अरावंड 5 ते 6 नेवऱ्यो सोडटा. तळटना गॅस बारीकूच दवरता, फ्लेम मोटी करूं नाकात. नेवऱ्यो पळयात आमच्यो काय बऱ्यो फुल्ल्यात. नेवऱ्यो आमच्यो जाल्ल्यो आसा. कलर पळया काय बरो आयला. हांव आतां ह्यो एका प्लेटीर काडटा आनी न्हिवतकीर एका डब्यान घालून दवरता. तुमी ह्यो मुद्दम करून पळयात.